2 महिन्याचो नुस्तेमारीचो काळ सोंपून 8 दीस जाले. नुस्तेमारीक व्यवस्थित रितीन सुरवात जाल्या. मात नुस्त्याचो प्रेस देविल्लो दिसना. हाचो सामान्य मनशाच्या बोल्साक बरोच फटको बसला. नुस्तेमारीचेर बंदी आशिल्लो काळ सोंपून सुमार आठवडो जालो. श्रावण म्हयन्यांत तरी नुस्त्याचें मोल देंवतलें म्हूण लोक आशेन राविल्ले. मात नुस्त्याचो प्रेस देंवपा बदला दिसान दीस वाडत आसा. अरबी दर्या खवळ्यान सद्याक नुस्तेमारी कांय प्रमाणात बंद आशिल्ल्याची म्हायती ट्रॉलर्सवाल्यांनी दिल्या. ह्या मजगतीं बाजारांत मात नुस्त्याचो दर मळबाक तेंकला. सामान्य मनशाक जेवणाच्या ताटांत नुस्त्याचो आस्वाद घेवपाक तिश्टवचें पडटा. राज्यांत श्रावण म्हयन्यान हरशीं नुस्त्याक चड मागणी नासता. नुस्तेमारी बंदीच्या काळा उपरांत राज्यांत नुस्त्याचो दर देंवता. हाका लागून गोंयच्या नुस्तेंमोग्यांक ह्या काळांत नुस्त्याचेर यथेश्ट थाव मारपाक मेळटा. पूण ह्या फावट नुस्त्याचो दर वाडिल्ल्यान नुस्तें खावपी निर्शेल्यात. 1 ऑगस्ट पासून नुस्तेमारीक सुरवात जाल्या. मात अरबी दर्या खवळ्यान गोंय, कर्नाटक, केरळ आनी महाराष्ट्रांतल्या नुस्तेमाऱ्यांक दर्यांत वचपाक बंदी घाल्या. तशेंच फाटल्या सुमनांत इसवणाचें मोल 600 रुपया किलो आशिल्लें तें आतां 800 रुपया किलो जालां. मात ल्हान इसवण 500 रुपयांनी मेळटा. शेवट्याचें मोल 300 रुपया किलो आशिल्लें तें आतां 400 रुपया किलो जालां. चणक्याचे दर 600 रुपया वयल्यान 650 रुपया जाला. मुड्डोशीच्या दरांत तर दुपट वाड जाल्या. 450 रुपया वयल्यान 800 रुपया किलो जाल्या. सवनाळे जे कांय फावटी करबट म्हूण विकतात तांचो दर 300 रुपया जाला. सुंगटां 250 ते 300 रुपया किलो आसा. कुल्ल्यो 250 ते 350 रुपयांनी विकतात. मात चड दीस नुस्तेमारीचेर बंदी उरल्यार मात नुस्त्याचें मोल सामान्य मनशाच्या आवाठा भायर वतलें अशें मत ट्रॉलर्सवाल्यांनी उक्तायलां. आरडीएक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट.